सध्या आम्ही असा मळ्यान असा आल्तींच्या देवतेक मळ्यान जी वाट मारुतीचे टेम्पल हा हे पळय फुडल्यान थंय जो स्लोप हा रस्त्यार हे हांगा उदीक रस्त्यार अशें दिश्टी पडटा। जेन्ना आमी फुड्यान पावले तेन्ना हो जो घाण वास येता तितून कळ्ळें की सिवेजीचे उदक हे लीक जाल्लेलें आहा आनी सध्या हांगा वयर गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसा वयर ही गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स। आता हें हांगा सिवेजीचें उदक हांगा लिकेज जाता आनी हांगा घाण वास चालू आहा। आता सांगचें म्हणजे कितें की हें उदक रोड क्रॉस करून हांगा सकयल देंवता आनी हे सकयल देंवता आनी हांगा सकयल घरां आसा मळ्यान ही पळय हे हांगा लोक रावता। आतां ह्या लोकांच्यो बांयो आसतल्यो तर हे जे सिवेजीचे उदक लिकेज जाता आनी हे जे लोकांच्या दारांनी वयता आनी सकयल घरां आसा हेंच्यो बांयो पिड्ड्यार जातल्यो। खंय तरी गव्हर्मेंटान हेजेर दखल घेवपाची गरज आसा। आमी आसा मळ्यान देवतेर म्हाज्या फुडल्यानूच मारुतीचें टेम्पल आहा झाडाच्या फाटल्यान जे ऑरेंज तुमकां दिसता पळय कंपाउंड वॉल थंय वयर मारुतीचें टेम्पल आहा आनी हे जे लिकेज जाता हे हांगा वयर गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स आसा। सो हे हांगा सगळे व्हडले व्हडले अधिकारी गव्हर्मेंटाचे हांगा रावता हे वॉल्त आसा आनी हांगा ही सिवेज लिकेज चालू आहा। खूब दीस जाले ही सिवेज लिकेज चालू आहा पूण सांगणें इतकेंच आहा गव्हर्मेंटा कडेन की हे जे उदक थंयसून स्ट्रेट सकयल वयता आनी हांगा सकयल घरां आसा तर हे जे रेजिडंट्स हांगा रावता हेंच्यो बांयो आहा तर पावसान हे उदीक जिरतले आनी तेंच्या बांयांनी वयतले। खंय तरी हेल्थ हॅजर्ड जातलो ह्या सिवेजाच्या उदका खातीर आनी हे हांगचे लोकांक दुयेंतां जावं शकता। तर मागता कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन की हेजेर लक्ष दिवचें आनी हे रिपेर करचें जेणे करून पब्लिकाक त्रास जावंक जायना म्हणून।